दिव्यवाणी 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 आमच्या समया जेसू ख्रिस्त ते अधिक मोगाच्या दिव्यवाणी लाईव्ह मागण्याच्या कार्यक्रमाद्वारे आम्ही सगळी सांगता मेळटा हो अपुर्बेसो दैविक वेळ आम्ही शांतीसेम त्रिंदादीक समर्पण दिवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्परा आयक म्हजे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचेय सवे आसो तुमचेय सवे आसो. आमच्या समया जेसू ख्रिस्त ती भोव मोगाचें दैवीक कुटुंब संतोषाचें कुटुंब. समया ते दैवीक कुटुंबां संतोष भरीत कुटुंबां जावन बदलतात. तर आमची कुटुंबां पवित्र जावन दी, भाग्यवान जावन दी, संतोषाचीं जावन दी, देवाच्या महिमेची जावन दी म्हणून मागोवन एक गीत आमी गावया. एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या. एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या, एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता. एकाच काळजान तुजो मोग करता, एकवटान जियोंक कत्रेकता. पवित्र स्नानांत आमकां नवो जीव दिवून तुजीं भुरगीं कर आमकां पवित्र केल्याय. पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कृपेन सासणीक जिवीत आमकां जोडून दिलाय. एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या, एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता. एकाच काळजान तुजो मोग करता, एकवटान जियोंक कत्रेकता. मंदिरांत ह्या तुज्या एकठांय आमी जावून भक्तीन आमचो भाव अर्थ परगट करता. पातकी जिणी सांडून जियेवच्याक मोगान आधार बेजावन तुजें बापा मागता. एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या, एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता. एकाच काळजान तुजो मोग करता, एकवटान जियोंक कत्रेकता. भोव मोगाळा सर्गेंचे बापा, आमकां आमचें कुटुंब तुवें दिल्लें एक वर्तें देणें जावन आसा. ह्या कुटुंबांत आमी एकवटान जियेसय, माया मोगान जियेसय, मागण्याच्या स्पिरितान जियेसय. एकामेका बगसून एकामेका सोसून व्हरून, एकामेका समजून एकामेकाच्या गरजांनी पावोवन सगळ्या कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर आमकांच आमी समर्पण दी जाय म्हणून आशेताय. आमचें कुटुंब न्हयच आमच्या आवय बापायचें आनी भाव भयणीचें आनी आमच्या भुरग्यां बाळांचें बगार आमचो समुदाय, आमची फिरगज, आमची दियेसीस, आमची सगळी पयस सभासी एक कुटुंब जावन तूं आमकां दिताय. सगळे मनशाकुळ म्हणल्यार कुटुंबान तूं आमकां दवरताय. बापा सगळ्या मनशाकुळाचो तूं मोग करताय. खंयच्याच मनशाचो तूं द्वेश करनाय. समेस्तांनी माया मोगान एकवटान जियेसय. सरकार तुका मानता तसली एक खास आनी पवित्र परजा आमी जावन तुज्या दैवीक कुटुंबान सासणाक जियेसय म्हण तूं आशेताय बापा. आनी तुज्या येवजणे प्रमाणे, तुज्या मांडावळी प्रमाणे सगळ्या तुज्या भुरग्यांनी तुज्या पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडांत जियोंक आनी तुवें आमकां तयार केल्लें सर्गींचें राज्य आपणावंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन आमेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें येदोळस आमी मागल्या बरी आज आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा दैवीक कुटुंब संतोश भरीत कुटुंब. दैवीक कुटुंबां संतोशाची कुटुंबां, आशिर्वादाची कुटुंबां, बेसांवाची कुटुंबां, हर एका प्रगतीची कुटुंबां जातात. पळयत पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा धर्मदूताचे कृत्यां बूक अध्याय 16 वळ 30 आनी 1. Acts of the Apostles chapter 16 verse 31. सांत पावलान आनी सिलासान म्हळें, समया जेजूचेर तूं भावार्थ दवर
तूं आनी तुजें कुटुंब बचाव जातलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. समी जेजूचेर भावार्थ दवरल्यार मोगाचें हर एक कुटुंब बचाव जाता, तुजेंय कुटुंब बचाव जातलें. मोगाचें आमची कुटुंबां भावार्थाची कुटुंबां जायचीं. ह्या वर्साचो विशय जावन आसा आमच्या जेजूच्या बोपयत काळजाची फिरगस. महाकाळी केव्स रोड, अंधेरी इस्ट हांगासर 3000चे चड कुटुंबां आसात. 7000चे चड लोक आसा. मोगाचें आमचो विशय जावन आसा, नियाळाचो विशय जावन आसा आमची कुटुंबां भावार्थाची कुटुंबां जायची. आवर फॅमिलीज मस्ट बी फेथ फिल्ड फॅमिलीज. देखून हांगासर जावची सगळीं मागण्याची कार्यक्रमां हर एक मिसाच्या बलिदानाचो आनी विविध तराच्या संभ्रमाचो विशय जावन आसा. फेथ फिल्ड फॅमिलीज. आमची कुटुंबां मोगाचें भावार्थाची कुटुंबां जायची. आमकां सगळ्यांक मोगाचें आशा आसा की आमचें कुटुंब एक सर्ग जायचें म्हणून न्ही गे. कोणाकी आशा ना गे आपणाचें कुटुंब एक खर्ग जायचें म्हणून. सगळ्यांक आशा आमचें कुटुंब एक सर्ग जायची. पूण मोगाचें सबार कुटुंबां खर्ग जाल्यां कोण जाल्यां. थंयसर विशेश दूख आसा, खंत आसा, बेजाराय आसा, झगडें आसा, द्वेश आसा, मारामारी आसा. एकामेकां समजणी ना, एकामेकां थंय विस्वास ना, पातयेणी ना. आनी थोडे फावटी मोस करतात, दोगो दितात. वायट सवयांक वळख जाल्यान घरांत मागणें ना, मीस ना, रोजार ना, कुमसार ना, कुमगार ना. आनी मात न्ही जायते वायट सवयो, बेबदेपण, ह्या हळशीकपण जायत्या तरान राज करता. देखून आमी केवल नांव वापरते क्रिस्तांव जावच्या बदलाक भावार्थान भरलेलीं कुटुंबां जिवीत जियेतले तसलीं जावन बदलाचीं. देखून आज आमी मागया आमची कुटुंबां सर्वेस्पर देव भावार्थाची कुटुंबां करून दी. आमची कुटुंबां भावार्थाची कुटुंबां केदार जातात. पवित्र पुस्तक मोगाचें वाचून त्या पवित्र पुस्तकांत देवान दिल्लो संदेश आमी मोगाचें आपणायलेल्या वेळार. तर पवित्र पुस्तक तुमी उक्ते करा. थंयसर कोलोसेकारां बरलें पत्र अध्याय 2 वळ 6 आनी 7. कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7. क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला देखून ताचे सवेन जिवंक फुडें सरा. हालेलुया, होसाना. कितलीं अपुरबायचीं उतरां. क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला. कुटुंबाच्या हर एकल्यानी मोगाचें क्रिस्त जेजूक सोमी म्हूण स्विकार करचें. आमचो सोमी, आमचो वडील कोण? घरांत आसलो केवळ बापूय, या आब, या व्हडली माय, या मायनी, या आवयनी. सोमी जेजू जायचे आमच्या कुटुंबाचो वडील. तो आमचो सोमी. ताचे थंय हर एकल्यांक एक एक देव आपणे हर एकल्यांक एक जबाबदारी मेळटा. आप जावन, व्हडली माय जावन, बापूय जावन, आवय जावन, पूत जावन, धू जावन, सून जावन, जावय जावन, नातरां जावन, ल्हान भुरगो जावन. मोगाचें सोमी जेजू आमचो सोमी जाल्ल्या वेळार आमची जबाबदारी बऱ्या तरान आमी जियेल्ल्या वेळार मोगाचें आमची कुटुंबां जातात सर्ग. देखून 7वी वळ म्हणटा तुमकां शिकयलां ते प्रमाणे तुमच्या जिणेची पाळां ताचेर रोमोन दवरा. तुमचें जिवीत सोम्या जेजूचेर बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा. सदांच देवाक दिनवासी दया. हालेलुया. घरांत केदाळे मोगाचें अर्ग आनी होगळा पासूंक जाय. हांवें सबार जाणांच्या घरा गेल्ल्या वेळार हांवें तांकां म्हणचें तुमच्या घरांत केदाळे देवाक अर्ग आनी होगळाप दिसाय. केवळ देवाक अर्ग आनी होगळाप दिल्या पावना, एकामेकाक अर्ग आनी होगळाप दिसाय. घरांत पाद्र्याप येवन दी, कोणी सैरे धैर्य येवन दी, कोणी एक महान व्यक्ती येवन दी, कोणी घरा आयिल्ल्या तक्षण तुमी तुमच्या कुटुंबाच्या हेरां सांद्यांचें बरेंपण उलयचें, उणेंपण न्ही. भुरग्यां विशांत या व्हडा विशांत, भावां विशांत, भयण्यां विशांत तुमी होगळीक उचारीचें. आनी विशेश जावन घरांत नातल्या भावा या भयणी विशांत केदींच टिका करची न्ही, या तांचें उणेंपण सांगचें न्ही. आमच्या मालगाड्यांनी आमकां पयलें सांगलां घरांतलें दूद व्हरून माडा मळा वचचें न्ही म्हणून. वय आमचें घराचें जगणें शेजारच्या कडच्या बरी आमी करचें न्ही, म्हणजे झगडचेंच न्ही. देखून मोगाचें देवाचें उतर आमकां म्हणटा आमची सगळीं कुटुंबां देवान मोगाचें आमकां दिल्लें एक आपोवणें जावन आसा. कुटुंबां जिवीत देवान दिल्लें एक आपोवणें. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वळ 14 आनी 15. हें देवाचें उतर म्हाका तरी भोव मोगाचें. केदाळे तुमच्या काळजांत जगोवन दवरा. एफेसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 14 and 15. ह्या खातीर बापा हुजीर हांव सरपडोन मागतां सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब आपलें नांव सर्वेस्पर देवा थावन घेता. हालेलुया. देवाचें उतर म्हणटा सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब जावंक पुरो आमचें कुटुंब, घोव बायल भुरगीं आनी इल्लें व्हड कुटुंब, घोव बायल आनी तांची आवय बापूय, तांची भुरगीं, ह्या सुनो, जावय, नातरां, मात न्ही आनीक व्हड कुटुंब, दायजी, गोत्रां, आमची सैरीं, धैरीं, आनीक व्हड कुटुंब, समुदाय, इट्स ए एक्सटेंडेड फॅमिली. आमचो वाडो, आमची फिरगज, एक्सटेंडेड फॅमिली, आमची दियेसीस,
आमचो देश, आमची सगळी पळय सभा, सगळे मनशागोळ मोगाचे ना, एक्सटेंडेड फॅमिली, एक व्हड कुटुंब देवान आमकां दिवचें. मरण पावली आमच्या कुटुंबाचे सांदे, आनी तरी मोरी माय जेजूक मेळोंक आयल्या वेळार जेजू तरी थंयसर लोकांक कितें म्हणटा, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो बापूय, कोण म्हजी भाव भयणी. जो कोण देवा बापाची खुशी करता आनी ती पाळटा ती म्हजी आवय, बापूय, भाव भयणी. तशें म्हळ्यार मोरी माय आनी ताजे आपोस्तल आनी ताच्या कुटुंबादारां विशेश जावन ताच्या कुटुंबाचे सांदे कित्याक रक्ता संबंदा खातीर न्ही, बगार देवा बापाच्या उतरा प्रमाणे ते जियेतात. देखून सगळ्यांनी आमी सांगाता मेळोन देवा बापाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्या वेळार जेजूचे सांदे आमी जाता, जेजूच्या कुटुंबाचे सांदे आमी जाता. आनी हें कुटुंब मोगाचें न्हू, बरें हेंका इंग्लिशान म्हणटा फॅमिली, FAMILY. म्हणजे F म्हळ्यार फादर, A म्हळ्यार अँड, M म्हळ्यार मदर, I म्हळ्यार आय, L म्हळ्यार लव, Y म्हळ्यार यू. फादर अँड मदर आय लव यू. हांवें केदाळ म्हणचें फ्रेंड आसतात FRIEND, END म्हळ्यार एंड इंग्लिशान न्ही. फ्राय म्हळ्यार बसचें, मसली बाजयल्या बरी. म्हणजे इश्ट आसल्यार तुका सबाय आसा, तरणाटपण आसा, क्लासीन शिकताय, तूं काम करताय, सांगाता, त्याच नामांत फ्रेंड उरतात. उपरांत बॉय फ्रेंड एंड जाता, गर्ल फ्रेंड एंड जाता, तरणाटी प्राय वेता, सबाय वेता, काजर जाताय, तुका तुजो घोव भुरगीं आसात, बॉयफ्रेंड सगळे सण वेता, तुका गर्लफ्रेंड आसतात, तुका काजर जाता, तुजी बायल भुरगीं तुजे कोटाम येताना तुजे सगळे गर्लफ्रेंड तुका सण वेतात. पूण मोगाचें फादर अँड मदर आय लव यू. मोगाचें आमचें वर्तें कुटुंब सरकार आसा. देव बाप आमचो बापूय, जेजू आमचो भाव, पवित्र आत्मो आमचो पुजवणदार, आमचो सांगाती, आमचो मजतदार, मरी आमची माय, सांत भक्त आनी आंज बडवी आमचे भाव भयणी, आमचे कुटुंबाचे सांदे. हां, ते फ्रेंड न्ही, हां, फ्राय आनी एंड न्ही. गज जाली वयज मेलो, गज जाली वयज मेलो म्हणटा तशें न्ही. बघा सासणाच्या सासणाक मोगाचें आमच्या कुटुंबाचे सांदे हो सलो अनुभव घेता आसतना मोगाचें कितली बरी भलायकी आमकां येता. देखून जोहोशुआ प्रवादी कितें म्हणटा ताच्या बुकांत, प्रॉफिट जोहोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 15, 20 आनी 4 अध्यायांत 15वी ओळ. तुमी कोणाची सेवा करतात म्हूण तुमी आज एक दृढ निर्धार घेया म्हणटा तो लोकांक. आनी उपरांत तो म्हणटा, म्हज्या विशयांत आनी म्हज्या घराण्या विशयांत सांगचें जाल्यार आमी सर्वेस्पराची मात्र सेवा करतले. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले. जोशुआ प्रवादी स्पश्ट करता, तो आनी ताची बायल भुरगीं सर्वेस्परा निजा देवाची शिवाय दुसऱ्या कोणाची सेवा करची ना. म्हणजे तो थंयसर विवरसून सांगता, आमचे पुर्वज जॉर्दान न्हंयचे पलतडी, बॉम्ब्या पुजा, मुर्ती पुजा, भुतांची पुजा, मेल्ल्यांची पुजा, देवसराची, सैतानाची पुजा, रुखांची, झाडांची, रसनेची, सुर्याची आनी कितें न्हंयची आनी दर्याची, नेकेत्रांची पुजा करनासले, संद्रामाची. पूण हांव तरी नीज खरो देव, तो म्हज्या काळजान जियेता. ताणें म्हाका ताच्याच सुरपायसो जावन ताच्या सारक्यासो जावन म्हज्या आत्म्यांत रचला, त्या देवाची मात्र हांव सेवा करतलो. हालेलुया. मोगाचें असलो एक भावार्थ म्हजें तें तुजें तें उपजत जाल्यार कितली तुका बरी भलायकी मेळटली, कितली अजापां जातली, कितली विस्मयता जातली. थंय एका घरांत जायतें सगळें झूज आसा भावा भयणी मदें. तूं मागोन आसाय थंयसर. हांव तुका सांगता, ह्याच घडये तुज्या भावा भयणी मदल्यान सगळे रावता. तूं काळजांत रावन तांचे खातीर माग आनी ती तुका मेळटा आसतना तांचे सांगाता म्हळ्यार एक ल्हानशें मागणें कर. एक आमचे बापा, एक नमन मरी, एक आनंद बापा पेटयल्यार व्हडणी. नाजाल्यार विशेश जावन दैवीक तुजें तेर्स आसा, ताचें मागणें तूं पयलें सुरवेर सांग. जेजू तुवें प्राण केलो तेन्ना जिविताची झर आत्म्यान व्हाळोन भरली आनी अख्ख्या संवसाराक काकुतीचो सागर उक्तो जालो. हे आटापोंक नजो जाल्ले दैवीक काकुती आनी जिविताचे झरी सगळ्या मनशा कुळा तुज्या वेंगेन घे. म्हणटा आसतना सगळ्या आमच्या कुटुंबा तुज्या वेंगेन घे आनी तुकाच आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर वत. आमच्या खातीर जेजूच्या काळजांत हांव काकुतीचे झर जावन वाळच्या रगता आनी उदका हांव तुजेर पाती येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमचे कुटुंबा मोगाच्यान जेजूच्या दैवीक काकुती समर्थन दिवन हर एक फावटी म्हणासी आमच्या खातीर जेजूच्या काळजांत काकुतीचे झर जावन वाळच्या रगता आनी उदका हांव तुजेर पाती येता. परतून परतून आमी तें मागणें म्हणटा आसतना मोगाच्यान आमची कुटुंबां जेजूच्या भोवपयत काळजा दैवीक काकुतीक समर्पण दिल्लीं जातात आनी वर्ती आशिर्वादां बेसांवां मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आसा जातात. देखून मोगाच्यान आमची कुटुंबां आशिर्वादाची बेसांवाची आमी जायची जाल्यार मोगाच्यान आमी हर एकल्यानी आमच्या कुटुंबांत कितें जायचें, एक आशिर्वाद बेसांव जायचें. सर्वेस्पर देवान अब्राहमाक आशिर्वाद दिलो. म्हजें नांव अब्राहम, पूण हांवें सांगचें भावार्थोचो बापूय अब्राहम. म्हाका फादर अब्राहम म्हणटा तर पळयत पुस्तकांत भावार्थोचो बापूय अब्राहम म्हण आपयता ताका. ब्रदर
म्हणच्या बदलाक कोणाक एक अब्राहम असल्या ब्रदर अब्राहम म्हण आपोवच्याक हां ह्या अब्राहमाक म्हणचे भावार्थ असो बापूय अब्राहम, फादर ऑफ फेथ एब्राहम. कित्याक तितलो भावार्थान तो जियेलो. ताका सर्वेस्पर देव कितें म्हणटा, जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2, 12 अध्याय 2 वळ, हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तूं एक आशिर्वाद जातलो. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. मोगाचें न्हू आमी देवाचें उतर आयकुचें. ह्या दिव्यवाणी लायव्ह कार्यक्रमांत वांटेली जावचें. कित्याक सर्वेस्वर देव म्हाका तुका आमच्या कुटुंबांत एक आशिर्वाद करूंक आशेता. कित्याक मोगाचें जायतीं घरां देसवाड जाल्यांत. कित्याक सिराकाचो बूक काडा, थंयसर आमकां मोगाचें बरी शिकवण मेळटा. चॅप्टर 27 वर्स 3, सिराकाचो बूक अध्याय 20 आनी 7 वळती. जो सर्वेस्वराची भिरांतींत थीर रावना त्या घरांचो बेगीनच नाश जाता. जो मनीस सर्वेस्वराच्या भिरांतींत थीर रावना तांचो बेगीनच नाश जातलो. मोगाचें आमच्या घरांत देव भिरांत आसूंक जाय. देव भिरांत म्हळ्यार सकाळींचें मागणें. सकाळीं उठल्या तक्षण एक कटल्यारच एक ल्हानशें मागणें, आलतार लागीं येवन ल्हानशें सकाळीं मागणें करचें. सकाळां सांगाता करूंक जाय एक एकल्यानी तरी आलतारी लागीं. केवळ आलतार आसल्यार पावना मोगाचें आमच्या घरांत. त्या आलतार लागीं वचून सकाळींची एक आमोरी सांगची, देवा गेल्या पडवी म्हणलें मागणें सांगचें, आमच्या बापा नामान मरी सांगचें, आमच्या पुर्वजां खातीर ससनाचो विशय मागचो, सांजेर कोंताचो तेर्स करचो, आमोरी करची, सांगाता मागणें करचें, वेळ मेळ्ळ्यार दैवीक असो तेर्सी करचो, पवित्र पुस्तक वाचचो. हां जाल्यार सदांय मिसा वयचें ना जाल्यार आयताराच्या मिसा तरी वचचेच. म्हयन्याक एक फावटी कुमसार जावचें, जायना जाल्यार 2 म्हयन्याक एक फावटी तरी कुटुंबाच्या सर संदेनी जायचे. वर्साक 1 या 2 रेतेऱ्यो करीचेच. पुण्यक्षेत्रांची भेट करन. हां थंयसर तावन कुरपा जोणगे जय. असली देवबिरांत ना जाल्यार तसल्या घरांत मोगाचें देसवाड जाता. उपरांत आमी दुरसोवचें. घरांत वायट संवय आयल्या, पूत वायट करणे करता, धूव वायट करणे करता, केदाळा मोबायलाचेर आसता, आवय बापायन सांगलें आयकना, तांच्या फ्रेंडा सांगता भोंवतात, सांजेर मागण्याक येनात, सांजेर जेवणाक येनात, राती येनात, थोडे फावटी स्वतूच ना, तरणाट्या प्रायर मोगार पडटात, घरच्यांक सांगनात. घरच्यांक सांगनासतना धांवन वेतात ह्या वायट संबंदांत सांबाळटात. अशें सगळें कित्याक जाता, जर तर देव भिरांत ना तसल्या घरांच मोगाचें देसवाड जाता. उडास राव. वायट संवयो न्हयच त्या तरणाट्याक देसवाड करतात, सगळे आमच्या घराण्यांत देसवाड जाता. देखून म्हणया बूक अध्याय 9 वळ 10 म्हणटा, प्रोवर्ब्स चॅप्टर 9 वर्स 10, सर्वेस्वराची भिरांत जाणवायचो आरंभ, परम पवित्राची वळखच समजणी. हालेलुया. सर्वेस्वराची भिरांत जर तर आसा तर मोगाचें न्हू थंयसर जाणवाय येता. हां वय आमकां जाणवाय कितें दिता, नीज सुटका दिता. ह्या देवाचें उतर मोगाचें आयकता आसतना थंयसर 7-8 जाणांक देव एक संदेश दिता, तुमचें बेबदेपण सोडीचें म्हणून, सोरो सोडीचें म्हण. हेच घडये दोळे धांपून म्हणा, समिया तुजी भिरांत म्हज्या काळजांत हांव दवन घेता आनी ही वायट संवय सोडटा. फॉर्नोग्राफी पळोवची, आपणा इतल्या वायट करणी करची. वय 8 जाणांक आसा ती संवय. वय ल्हान संगती सोरची, त्या जाणांक थंयसर आसा सोरची संवय. फोटी मारची, टिका करची, हेरांचे खबरो सांगचे, भयणीच्यो खबरो सांगच्यो, भावांच्यो भयणी खबरो सांगचे, भावाचे विशान, भावच म्हळ्यार भावाच्या बायले विशान, वनये विशान खबरो करच्यो, बायल्या भावाचे विशान, भयणीच्या घोवा विशान खबरो करच्यो, तांच्या भुरग्यां विशान खबरो करचे, शेजारच्या विशान खबरो करची. आनी 8 जाणांक थंयसर बघता पाद्र्यापांच्या श्रेश्ठां विशान वायट संगती घरांत सांगच्यो. ह्या वरवीं जायते कुटुंबां मोगाचें नांव देसवाड जाल्यान. आनी हे सगळे वायट संवय सोडून गेल्या वेळार मोगाचें आमचें कुटुंब बरें जाता. 8 जाणांक कळीत ना मोगाचें नांव. देव भिरांत म्हळ्यार कितें? देव भिरांत म्हळ्यार, भिरांत म्हणल्या तक्षण आमी साप कोर पेटो आसल्यार त्या पेट्या पळोवन आमी भियेता आनी धांवता. ह्या विकाळ सोरोप आसल्यार ताका पळोवन आमी धांवता. आनी क्रूर वाग आयल्यार, सिंह आयल्यार, आस्वेल आयल्यार आमी भियान धांवता. ताका मन जातीची भिरांत आमी म्हणटा. देवाची भिरांत आनी मन जातीच्या भिरांतीक मस्त तापावत आसा मोगाचें. मन जाती आमकां ग्रासूंक आयिल्ल्या बरी, देव आमकां ग्रासूंक येना, आमकां शिक्षा दिवंक येना. आमचो देव मोवाळ आनी दयाळ, आमच्या पातकां तो शिक्षा दिना, तो सोंसणीक आनी आमची सर पातकां तो बक्षिता. तर देव भिरांत म्हळ्यार कितें? देव भिरांत म्हळ्यार कितें म्हणून मोगाचें म्हणयो बूक आमकां बरें करून विवर्शिता 8व्या अध्यायांत 13व्या वडीर. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 8 वर्स 13, द फियर ऑफ द लॉर्ड इज हेट्रेड ऑफ इवल, arrogance and the way of evil and perverted speech I hate. कितली आपुरबायेचीं उतरां मोगाचें न्हू. कोंकणीन सांगचें जाल्यार सर्वेस्वराची भिरांत म्हळ्यार वायट असो द्वेश, गर्व आनी हांकार, खोटी साल आनी फटकिरें तोंड हें सोडचें. कित्याक हाचो सर्वांचो देव द्वेश करता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड.
देव भिरांत म्हळ्यार मोगाचें न्हू, हांव देवाचें हाजरपण होगडायता कोणना, देवाचो मोग होगडायता कोणना, देवाची आशिर्वादां होगडायता कोणना. देवाची आशिर्वादां म्हळ्यार कितें, बरो फुडार. म्हज्या परिक्षेंत फास्ट जायना थंय रावता कोणना, हांव परिक्षेंत फेल जाता कोणना, उपरांत फेल जाल्यार म्हजो फुडार देसवाड जाता कोणना, माय कॅरियर वील बी डिस्ट्रॉयड, देन आय वील हॅव नो गूड जॉब, देन आय वील हॅव नॉट हॅव फायनान्शियल ब्लेसिंग्स, देन आय वील कनॉट हॅव माय वोकेशन एट द रायट टायम इन लायफ. बरो एक आपोवणें स्विकार करूंक जायना, याचक जावंक वयचें, धार्मीक जावचें, या काजर जावचें, काजर जिवीत सुफळ जायना. आनी उपरांत काज जाल्यार बायले भुरग्यांक बरें करून सांबाळूंक जायना. आनी उपरांत कुटुंबा जिवीत सारकें जायना जाल्यार उपरांत एकसुरे रावचें पडटा, निराश जायचें पडटा, देदेस्पर जायचें पडटा. सोरो, बिडी, सिगरेट, वायट संवयो, ग्रास येतात, वायट संवयांक वळख जावन जिविताचें देसवाड जाता. व्हडली भिरांत मोगाचें न्हू. हालेलुया. आतां समजलें न्ही गे. नाव यू अंडरस्टूड. Fear of God is not getting frightened of God, rather fear that I will lose the presence of God. Why? How? It is by evil, pride, arrogance and evil habits and perverted speech. म्हळ्यार वायट, गर्व, हंकार, खोटी साल आनी फडकिरें तोंड हाचे द्वारे देवाचें हाजरपण आमी होगडावचें. देखून मोगाचें आमच्या कुटुंबांत आमी सदांच पवित्रपणांत, भाग्यवानपणांत एकामेका बोगसून, एकामेका माया मोगान उलोवन आमचें जिवीत जिवची कितली गरज आसा. आतां एक बरो एक धाकलो आमी वाचया धर्मदूताच्या कृत्यां बुकांत 16व्या अध्यायांत 20 आनी 3 वळीरता. Acts of the Apostles chapter 16 verse 23. पावल आनी सिलास तांकां धरलें आनी थंयसर तांच्या सिपायांच्या हातांत दिलें. सिपायान कितें केलें, तांकां सारकें मारलें. मारतच तांणी तांकां बंदेन घालें आनी 17 तांचो पारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्यांक हुकूम दिली. आतां 20 आनी 4 वळ कितें म्हणटा पळया. तसली हुकूम मेळटच तांणी तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडान चेपले आनी तांच्या पांयांक खोडे घाले. आनी आतां सुबार मोद आनी रातीर पावल आनी सिलास मागणें करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदीवान कान दिवन तांकां आयकताले. आतां 20 आनी 6 वळ. तेतून एकाच जाणां कठीण भुंयकांपणी जाली आनी बंदेसाळीची बुन्यादच हाल्ली. तक्षणच दारवाटे सगळे उक्ते जाले आनी बंदीवानाच्यो सांखळ्यो तुटून पडल्यो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बंदीवानाच्यो सांखळ्यो तुटून पडल्यो. म्हणजे बंदीवानांक हातांक पांयांक बांदून घालतात आनी भितरल्या कुडान घालतात नवेच आयल्या. उरले बंदीवान सगळे भोंवतणीच्या कुडांनी आसात. आतां ह्या भितरल्या कुडांत हाता पांयांक सांखळ्यांनी बांदून गल्ले जावन आसात पावल आनी सिलास हे 2 जाण. तांच्या आंगाक मारून तांच्या आंगार घाय जाल्यात, रगत वळटा, त्या रगताचेर धूळ पडल्या. ते तांकां दुखता, हुलपाता, आंग पांग दुखता, तांकां विशय घेवंक जायना. पूण मोगाचें ते पुरपुरनान. त्या अधिकारांची टिका करनात, त्या शिपायांची टिका करनात, त्या फारिजेवांची या त्या शास्त्रांची ते टिका करनात, याजकांची ते टिका करनात. भुगार देवाक अर्घ आनी होगळाव दिवन वाखाणणी करनात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमच्या बंदड्यांतले, आमच्या सांखळींतले सुटका मेळोवंक मोगाचें कितलो अपुरबेचो उपाव आमकां हांगासर आसा. आमचे कुटुंबां सबार मोगाचें शिरापाकाल आसात. पुर्वजांच्या पथकाचे शिरापाकाल, आवय बापांच्या पथकाचे शिरापाकाल, कुटुंबांत आसले त्या बेबदेपणाचो शिराप, व्याभिचार, अनिश्कळपण, पोसडेपणाचो शिराप, आळसायेन काम करनासतना, सारकें शिकनासतना, आवय बापाय विधेय जानासतना, आवय बापायक लागीं झगडोवन, भाव भयणींनी झगडोवन, शेजारच्या लागीं झगडोवन जण गेल्ले शिराप, इगर्ज माते विरोध वचोन, सारकें मिसाक वचनासतना, कुमगार शिविनासतना, कुमसा जायनासतना, वय नालिसायचें मरण मेल्लो शिराप, हे सगळे शिराप आमच्या कुटुंबांत आसात. असले सांखळी तुटून पडायची जाल्यार पावल आनी सिलासांत हांव आमी शिकाचे. पावल आनी सिलासाक सांखळी आसल्यो, जाळां सांखळी आसल्यो, बांदून घाल्ले, मात न्ही तांकां एका बंदेन घाल्लें. पण ते निरंतर देवाक अर्घ आनी होगळाव दितात. आतां कितें जाता पळया, मोद आनी रात उतरता पर्यंत अर्घ आनी होगळाव दिता आसतना उरलेले बंदेंत आसले बंदीवान, अदर प्रिजनर्स वर जस्ट वॉचिंग, दे वर नॉट प्रेजिंग, दे वर नॉट प्रेईंग. पूण कितें जालें, मोदान रात उतरतना व्हडली एक भुंयकांपण जाल्ली आनी सगळे दारवाटे हाल्ले, सगळे वणदी आनी कुंदे हाल्ले आनी तांचे सगळ्यांचे सांखळी जाळां तुटून पडलीं. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कोणाची सगळी जाळी तुटून पडली? पावल सिलासाची मात न्ही, थंयसर आसले सर बंदीवानांच्यो. मोगाच्या हाचेतान आमी कितें शिकता? पावल आनी सिलासाचे मागणें सगळ्यांच्या सुटके कारण जालें.
देखून मोगाचें न्हू कुटुंबांत एकले दोगा भाग्यवंताचे मागणें सगळ्यांच्या बाचे कारण जाता. हालेलुया. हांवें केदां म्हणचें म्हज्या जिवितांत हांव एक याजक जावंक गेलो जाल्यार सेमिनारींत रावलो जाल्यार कितल्यो ताळण्यो कितल्यो वनवणी आसल्यो कितले फावटी म्हाका सण या म्हण जालें नाका म्हण जालें जाल्यार रावलो जाल्यार म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या व्हडली मांयचें कोणी बरो आसा पैकी कोणाचें म्हज्या भावांचें भयण्यांचें या आवय बापायचें मागणें जावन आसा. म्हज्या कुटुंबाच्या वळखीदारांचें म्हजे पात्रांव आसात हितचिंतक आसात म्हजो मोग करतलीं सबार जाणां आसात तांच्या मागण्या वरवीं मोगाचें न्हू आज पर्यंत म्हज्या भावार्थांत म्हज्या देवापण्यांत हांव तीर रावलां. आमची कुटुंबां बाचाव जायचें मोगाचें न्हू. कोविड-19 त्या पॅन्डेमीक त्या कर्गा वेळार बंदडी आसली भायर वचोंक नासलें न्ही तुमकां एवढो आसा गे वय. आनी त्या वेळार दैवीक रेत्र मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान आमी युट्यूबाचेर घालून सुरू केलें आनी सबार जाणां ती पळयतलीं. हांगासर हांव सेक्रेड हार्ट चर्च महाकाळी केव्स रोड अंधेरी ईस्ट मुंबय हांगासर आयिल्ल्या वेळार एक कुटुंबाची येवन म्हाका सांगूंक लागलीं फादर तुमी तें ऑनलायन घाल्लें कितलें बऱ्या पडलें. आनी त्या कुटुंबाचो बापूय म्हणटा हांव मस्त सोरोय पियेतलो आनी पयशेय विबाडटलो आनी घरांत केदां सगळें आसलें म्हजीं भुरगीं सारकें सांगलें आयकनातलीं वायट सवय वळख जाली तरणाटो पूत आनी तरणाटी धूव आनी जायते वायट इश्टा इश्टिणीचो सांगात तांकांय आसलो. आनी हांव चिंतलो म्हजें कुटुंब जिवीत देसवाड जाल्यार व्हडली म्हण पूण हांव एक फावटी त्या बंदड वेळा भायर वचोंक जायना देखून हांव ऑनलायन युट्यूबाचेर वता आसतना एकाच पारा तुमचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान पळयलें आनी ताजे उपरांत तुमचें सर्मां आयकून सुरू केलें. म्हाका कितें एक आकर्शण भोगलें म्हज्या काळजांत देवाचो ताळो हांवें आयकलें हांवें केदां आयकचें म्हणून हांवें उपरांत तें टीव्हीर घालून सुरू करता आसतना म्हज्या बायलेक तें जायनातलें भुरग्यांक जायनातलें केदां तुजें कितें तें घालताय आमकां सिरियलां पळयचीं आमकां थोडे जोक्स पळयचीं आनी आमकां दुसरे क्रिकेट मॅच फुटबॉल मॅच दुसरी मॅचां पळयचीं म्हणून म्हणजे रागार जावन ती बंद करतली. पूण एक फावटी हांव मागणें पळोवंक सुरू केलें म्हजो राग गेलो हांव रागार जावनचें सोडलें. हांवें तांणी स्विच ऑफ केल्यार टी व्ही वचून परतून हांव स्विच ऑन करता परतून पळयतलो आनी हांवें सोरो सोडलो सिगरेट सोडली भायर वचून इश्टा इश्टीने सांगता उलोवचें सोडलें म्हजे सगळे वायट सवय सोडल्यो आनी सवकास दिमबियर पडोन हांवें मागणें करून सुरू केलें त्या टीव्हीच्या मुखार म्हणटा तो. हें बायले पळयतना सुरवेर येनातले बायल सवकास सवकास कुजनात हांव तें आयकत आनी सवकास ताचे थंय बदलावण आयलें. भुरगीं तरी आयकनातले रूम बंद करून तांच्या भितर मोबायलाचेर आसतलीं पूण सवकास सवकास तांचे थंय बदलावण आयलीं. ती येवन आमच्या सांगाता मागण्याक बसोवंक सुरू केलें तांणी दिमबियर पडोन मागणें करून सुरू केलें तांचेय वायट सवय तांणी सोडल्यो. घरांत सांगाता मेळोन आमी आमोरी तेस करून सुरू केलो आनी ती म्हणटात आतां सबार वर्सां जावन आतां लगभग एक 5-6 वर्सां जावन आमच्या घरांत मागणें आयला मात न्ही. भुरग्यांनी दोगांयनी तांच्या ग्रॅज्युएशनांत बरे मार्क्स काडले दोगांयनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें आनी ताच्या उपरांत आतां बऱ्या कंपनींत कामाक आसात. म्हज्या आनी म्हज्या बायले मदें वर्त माया मोगायला सांगाता मेळोन आमी होय मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट तांतूय आमी भरती जाल्या आनी अशें आमचें जिवीत महिमेचें जालां. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया होसाना. मोगाचें न्हू एकल्याचें मागणें ह्या दोगांचें मागणें सगळ्या कुटुंबाच्या बरेपणाक मोगाचें न्हू कारण जाता. आमी मागणें केल्ल्या वेळार कितें जाता पळया जॉबाच्या बुकांत अध्याय 1 9 आनी 10 वळींत मोगाचें न्हू आमी वाचता सैतानान देवा लागीं येवन देवा कडेन सर्वेस्परा देवा लागीं म्हणचें वय जॉब तुजो पातयेचो साकर म्हणटाय तो बेस्टन्स एक भक्तीवन जावन देवबिरांतीन जियेता गी तो देवबिरांतीन जिवन तुका पातयेता जाल्यार तुवें ताच्या भोंवतणी आनी ताच्या घराच्या भोंवतणी उज्याची एक वय घालून तुवें ताका संरक्षण दिवंक नाय गी. जॉबाचो बूक अध्याय 1 वळ 10 जॉब चॅप्टर 1 वर्स 10. वय मोगाचें न्हू सर्वेस्पर देवान जॉबाच्या घरा भोंवतणी ताच्या भायल्या भुरग्यांच्या भोंवतणी ताच्या आस्ती बदिकाच्या भोंवतणी एक उजासो पागोर कर ताचें संरक्षण केलें. मोगाचें न्हू आमकां आशा आसा आमचें भांगार सुरक्षीत आसा जें म्हण न्ही आमचें खंय व्हरून दवरता एका लॉकरान दवरता तेंय बँकाच्या ह्या घरांत आसल्यार भितर काबोटा भितर आनी लॉकर करून दवरता. घरा भायर आसलो जागो आमचो जागो बरो करून सुरक्षीत आसा जें म्हण कॉम्पाउंड वॉल बांदता गेट बांदता थोडे फावटी एक बरो पेटो दवरता आनी बरयता नायगळी वे एच्चरिके बिवेअर ऑफ द डॉग्स म्हणून आमी बरयता कित्याक आमी सुरक्षीत आसा. पूण मोगाचें न्हू थोडे फावटी पेटो आसल्यार कितली व्हडली गेट आसल्यार केदें व्हडलें तालें आसल्यार केदें व्हडलो पागोर आसल्यार कितलें बरें घर आसल्यार मोगाचें न्हू आमच्या आसबदीक आजकाल कोणेय लुटयेत. पूण मोगाचें न्हू आमी जर तर समया जेजूचेर पातयेन विस्वास दवरलो तर जॉबा बरी मोगाचें आमी जियेल्या तर आमच्या भोंवतणी सर्वेस्पर देव आपल्या हातांची वेंगस एक उजासो पागोर जावन तो आमकां संरक्षण करता. खंयचीच संवसाराची
सर्गींची सगत यम कोणाची सगत मोगाचें आमकां देसवाड करूं शकना, तुजें कुटुंब देसवाड करूं शकना, तुजें बिझनेस देसवाड करूं शकना, तुजें आस्त बदीक देसवाड करूं शकना. हे भावार्थांनी हे बातये. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, होसाना. जॉब कितें करता पळय मोगाचें. जॉबाचो बूक अध्याय 1:1. जॉब चॅप्टर 1:1. उज गांवांत जॉब नांवाचो एक मनीस आसलो, निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो. देवाक भियोन तो चलतलो, वायटाक फाट करतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जॉब देव भिरांतीन जियेलो, देवाक भियेलो, मनशांक भियोना, देवाक भियेलो. वायटाक ताणें फाट केलें, देवाच्या उपादेशा प्रमाणे जियेलो आनी ताचें जिवीत मोगाचें न्हू आशिर्वादांचें बेसांवाचें जालें. मोगाच्या भावा भयणी, तुजें कुटुंब म्हजें कुटुंब एक सर्ग जायचें जाल्यार आमी देवाक भियोन चलया आनी वायटाक पाट करया आनी कुटुंबाचें देवाचें आशिर्वाद जोडून घेया. सगळीं दोळे धांपून हात जोडून आमी मागया. आमचेच खातीर न्ही, आमच्या कुटुंबाच्या हर एकल्या पासत मरण पावले आमच्या पुर्वजांकी थंयसर पुलकतले आत्मे देवान तांकां बगसून सासणीक जिवीत दिवच्या खातीर मागया. आनी जिवंत असल्या कुटुंबाचे सांदे गांवांत परगांवांत खंयसर आसल्यार तांच्या खातीर मागा. हांवें तांच्या खातीर मागता, तुमच्या कुटुंबा वसत ती मागता. वय तुमची सैरी दैरी मातनी वाड्याघरां, वय समुदायाचे सांदे फिरगतगारां, ह्या तुमची वळखीची सगळ्यांचे देवाचे आशिर्वाद मागया. बोमोगळा सर्गींचे बापा, तूं सर आशिर्वादाचे उगब, सर देण्याचें जातर. तुवें सामका म्हणाय, तूं म्हाका उलो मारतलोय आनी हांव हजार जातलो. जेरमाया प्रवादीचो बूक अध्याय 33:3. जेरमाया चॅप्टर 33:3. यू शॅल कॉल अँड टू मी, आय शॅल बी प्रेझेंट. सर्गींचे बापा, आमी तुका उलो मारता, हजार जावन आमा समेस्त तांचेर आशिर्वाद घाल बापा. आमच्या मदें असल्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल. प्रायन आनी जाणवेन वाडा जितांनी तांच्या परिक्षेंत बरें मार्क्स काडीचय. तरणाट्यांचें वय ग्रॅज्युएशन बऱ्या तरान जावंक बऱ्या विद्या संस्थांत इन द गुड एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट्स दे मस्ट हॅव एडमिशन. आनी तांच्या शिकपान तांणी बऱ्यांतले बरे मार्क्स काडीचे, बरे मार्क्स काडून तांणी उत्तीर्ण जायचे. CA करूंक आशेतालीं थोडीं वार मागोन आसात बापा, तांकां तांच्या CA एग्जामान पास कर. आस्पत्रांत आसात, तांची सर्जरी जावची आसा किडनी स्टोना खातीर, या गॉल ब्लॅडर स्टोन काडच्या खातीर, या काळजाची पिडा, या तांकां कॅन्सराची सर्जरी जावची आसा बापा. ते सगळे सर्जरी बऱ्या तरान जायचे कर. धोपरागाटीची दूख आसा, तांची धोपरागाटीची दूख पयस कर बापा. तुज्या भुरग्यांच्या हर एका गरजांनी पाव. काम नातल्यांक बरें काम फावो जावन दी बापा. खाजर जिवीत आशेतल्यांक बरी सैरी जावन दी बापा. भुरग्यांचे देणे आशेतल्यांक बरें भुरग्यांचे देणे मेळोवन दी बापा. तांचे म्हणलें घर जायचें म्हण आशेतल्यांक तांचे म्हणलें एक बरें फ्लॅट या घर जागो तांकां मेळा अशें कर बापा. हे कितें तुजे भुरगीं आशेतात तें सगळें दिवन तांकां दोशी कर. हे हांव मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन, आमेन, आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सवें आसो आनी तुमचेय सवें आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगाचें न्हू, तुमकां समेस्तांक हांव अभिनंदन पाठयतां. देवाची कृपा तुमच्या सांगात आसली देखून दिव्य वाणी लायव्ह ह्या कार्यक्रमांत सुरवेत तावन अखेर पर्यंत तुमी म्हज्या सांगाता रावल्यात. देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी. गरज पडल्यार हांगासर हे फोन नंबर आसा, हांगासर ईमेल आसा, डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की. हांगासर खंडीत जावन येया. हप्त्याचे रेतेर आसा, ह्या हप्त्याचे अकरेक 3 दिसांचे रेतेर आसात. विविध रेतेरिकन आनी सोनवाराची एका दिसाचे रेतेरकन जायती आशिर्वादां बेसांवां तुमी जोडून घेया. बॉम्बे आयल्यार हांगासर ज्ञान आश्रमांत आनी तशेंच आत्मदर्शनांत रेतेऱ्यो जातात. आमच्या सेक्रेट हार्ट इगर्जीन तरी केदाळे मोगाच्या सकाळीं सांजेर मागणें आसा आनी विविध तरेचे मागण्यांचे कार्यक्रम आसा. त्या विशयांत हांव तुमकां मुखार सांगतलों. तुमकां समेस्तांक देव आशिर्वादांनी नेटोवन दी. आमेन. दिव्यवाणी.